साळगांव, वेरें आनी पर्वरीच्या लोकांक उदक मेळपाक संघर्श करचो पडटा। सुख करता दुख हरता संकट हारी येवन गेलो तरी उदकाच्या उणावाचे अरिश्ट सोंपना लोक उलयतात पूण आपलेच भितर। पूण हाचेर सालिगांवचो काँग्रेस ब्लॉक एक्टिव्ह जाला। तांणी कचेरीत वचून PWD अधिकाऱ्यांक घेराव घातलो। अधिकाऱ्यांच्या म्हणण्याप्रमाणे हो प्रश्न सोडवपाक कळाव जाला तो मुळाव्या साधन सुविधांच्या उणावाक लागून। फकत नव्या फिल्टर प्लांटाची निविदा काडपाक उणेत उणे 3 म्हयने लागतले खंय। ते भायर सेगीत उदका पुरवण करतले जाल्यार पयलीं समर्पित समांतर जलमार्ग घालचो पडटलो। हाचोच अर्थ दिसा लेगीत 5 वरां सेगीत उदक मेळपाक लोकांक 2026 ते 2027 उजवाडपाची वाट पळोवची पडटली। आज आमी असिस्टंट इंजिनियराक PWDचे वॉटर सप्लाय आसा पळय ताका मेळपाक आयिल्ले। ताका आमी सांगले की आमचे जे पिलेन गोवेकर नगर जे आसा पळय तो एक पार्टान उदक येना। सो तेचेर तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की आपूण एटलिस्ट 2 वरां आपूण उदक थंय दितलो हे प्रोवायड करतलो हे सांगलेलें आसा। आनी इन केस समज उदक धाडूंक आपल्याक जायना जाल्यार तेणेन सांगलां की आपूण टँकर दितलो। आतां पळयात तेंच्यांनी प्रत्येक घराक नळ दिल्ले आसा। आतां येणूय तेच सांगला की आपूण तांकां टँकर प्रोवायड करता म्हणून। सो अशें दिसून येता खंय तरी की सरकारा कडेन उदक प्रत्येक घराक दिवपाक जायना। जो तेंच्यांनी नारा जो दिल्लो हर घर जल, पूण अशें दिसता की हर घर फक्त नळ दिल्ले आसा आनी जल म्हणटा ते कांयच ना। परत आतां परवडचो मुद्दो आतां हातूंतल्यान तुमकां सांगलें आसा। आतां वेरेंचो येता ताका आमी तुमच्या फुड्यान विचारलें की केन्ना तुजो टेंडर फ्लोट जातलो तो फिल्टर प्लांटाचो। आमी 1 वर्स पयलीं अशेंच आमी येयल्ले हातूंत आमी सगळे ब्लॉक येयल्लो आनी ताका विचारलें। तेणें आमकां 6 म्हयन्याचें आश्वासन दिल्लें। 6 म्हयने जावन आतां 1 वर्स जावन गेले। आतां परत तेंच्यांनी 3 म्हयन्याचें आश्वासन दिल्या। 3 म्हयन्या भितर तो फिल्टर प्लांट घालतात। कित्याक आमी विचारलें की पयशांचे काय प्रॉब्लेम जातले, पयशांचे काय प्रॉब्लेम आसा टेंडर फ्लोट करपाक। तो म्हणटा कांयच ना म्हणटा, पयशे आसा म्हटल्यार अजून तरी टेंडर फ्लोट जावं ना। दुसरो तेणें कितें सांगलें पळय पिल्यांच्यान हांगा वयर उदक हे येता म्हणून पायपलायन ती येतकूच परत ती म्हणटा तो सकयल आमकां एक एस्टिमेट करून रेज मार्कोसाक पायपलायन येतली तेन्ना म्हणटा तो एक 5 वरां उदक येतली। म्हणजे जी 2006 जातलें म्हणटा म्हणजे 2007 सुद्दां आमकां 5 वरां उदक गावपाचें ना। आनी आतांच फाटीं एक चिल्लर मंत्र्यान सांगलें की आमकां 24 आवर्स उदक येतलें म्हणून। आतां ह्यो खंयच्या बेजिनार सांगलें तें म्हाका खबर ना। गोवेकर नगर कॅजिनो मॉडेल आसा त्या फाटल्यान एक 7-8 बिल्डिंगो आसा थंय। रेग्युलर उदक येत ना थंय। सोडटा ते कितें 2 दिसांनी सोडटा आनी बारीक बारीक सोडटा, प्रेशर नात थंय। मागीर त्या खातीर आमी आतां हे मेमोरंडम दिवपाक आयिल्ले ताका। ताणें आश्वासन कितें दिलां आमकां